जर त्यांचा परिचय जर सांगपाचो झाला जाल्यार म्हाका इतलेच खबर आहा की ते आमी ऑफिसर आहात तेंचे भाचे आहात ते परिचय आहा आणि तांकां हांगासर स्पेशल इन्वायट केला की एसएससी गोवा एसएससी बोर्डाक मॅथ्साक ते टॉपर आहात आउट ऑफ 100 म्हाका अशी उत्सुकता असली की मॅथ्साक टॉप मार्क्स कशे घेवप आमी जेन्ना पेपर करेक्शनाक वयता तेन्ना आमकां जे पेपर्स मेळटा आन्सर की आउट ऑफ मार्क्स येता पूण तुमच्या मनात जे क्वेश्चन आहात ते तुमीच तांकां डायरेक्ट विचारात अशें ना की स्टुडंटच विचारतले आमचे जे टिचर्स आहात ते सुद्दां क्वेश्चन करतले ओके हांव पयलीं हेडमास्टर टिचर स्टुडंट गव्हर्मेंट हायस्कूल अणकुणच्या वतीन बाब तुषाराचे पुष्पगुच्छ देऊन पहिले विनंतीक सांगता की स्वागत करपाचें म्हणून तशेंच आनी एक बरी गोष्ट म्हटल्यार तेंच्यांनी मार्क्सच घेवंक ना आउट ऑफ 100 मॅथ्साक तर न्हू हालींच एक बरी एक न्यूज मेळ्ळी की तांकां MBB जो कोर्स आसा ते डिटेल ते मागीर सांगतले तेच्या खातीरय आमी तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता स्कुलाच्या वतीन हांव विनंती करता की तेणी एक छोटेशें ग्रिटींग दिवपाचें पयली बाब तुषार म्हटलें हांव स्कुलाच्या वतीन तुजें स्वागत करता आनी अभिनंदनय करता हांगासर स्टुडंटाकय सांगता तुका सांगता की एक सादोसो खेळीमेळीचो एक प्रोग्राम सादारण अर्दे पावन वराचो जातलो आमच्या स्टुडंटांक कितें डिफिकल्टी आसतले ते तूं तुज्या तरेन सांग आमी अशें म्हणना की 2च दीस जाले स्कूल स्टार्ट जाल्या आनी आमी सगळे टिचर आमचे ऑनलायन आसा तरी तांकां जाणून घेवपाचें आहा हांव 2-3 क्वेश्चन सुरवात करून दिता मागीर सगळे क्वेश्चन स्टुडंट करतले तुका जेन्ना SSC 100 मार्क्स पडले आउट ऑफ 100 तेन्ना तुका कितें दिसलें पयलीं म्हणजे हांव खुश हो जालो हितून दवरना सो म्हणजे म्हाका एक असो एक बरें फिलींग जालें की हांवें जो इतलो हार्डवर्क केलो त्या फाटल्यान खंय म्हाका एक फळ मेळ्ळें सो ते एक म्हाजो म्हणजे एक बेस्ट डे आसलो त्या दिसाचो तेन्ना हांवें तो ऑनलायन तो म्हाका आनी मामानूच सांगलेलें की म्हाका नेटवर्क नासलो सो मामान म्हाजो रिजल्ट पळयलो तेणी सांगलें तुषार तुका 100 पडले मॅथ्साक सो तेन्ना हांव म्हणजे म्हाका पयलीं म्हणजे एक बरें फिलींग येलें की म्हाजो खंय तरी हार्डवर्क म्हाका हार्डवर्कान म्हाका पे केलें म्हणून अशें सो त्या दिसा हांव खूब खूश जालो ना पूण तूं जेन्ना न्हू फॉर्म भरलो SSC पावलो तेन्ना तूं अशें चिंतून आसलें की हांव आउट ऑफ मार्क्स 100 घेतलो म्हणून मॅथ्साक ना अशें चिंतून आसलें म्हणजे आतां कितें आसा आतां सपोज तूं पयलींच सपोज ह्या मेंटेलिटी आसा की आपूण 100ूच घेतलो अशें म्हणून आसा न्हू आनी सपोज एक मदींच सपोज हो क्वेश्चन मातसो डिफिकल्ट येयलो जो तुका जमान आसलो जाल्यार थंयसर तूं कितें जाता तूं प्रेजन्स ऑफ मायंड आसता पळय ते तूं म्हणजे अर्था तूं तेतून कळ्ळें सो तुका अशें दिसता की म्हणजे आपल्याक ह्यो जावपूच जाय किंवां ह्यो जायना जाल्यार आपल्याक 100 पडचें ना सो अशी मेंटेलिटी दवरूंक जायना अशी मेंटेलिटी कशी आसपाक जाय की तूं म्हणजे जे क्वेश्चन करता पळय आपूण फुली ह्यो क्वेश्चन येयलो ह्यो आपूण क्वेश्चन करतलो म्हणजे त्याच तरेचे टायपाचे क्वेश्चन पयलीं आपूण केलेले आसपाक जाय म्हणजे तुका आतां क्वेश्चन पेपर येताना जप करून असो नेवत कसो दिसपाक जायना म्हणजे तुवें थंय चिंतोंक जायना की आपूण कसो करतलो म्हणजे तेच्या सिमिलर तुवें क्वेश्चन पयलींच करपाक जाय सो हांवें कितें केलें की म्हणजे अशें खूब तरेचे क्वेश्चन पयलींच प्रॅक्टीस केले सो म्हाका अशें म्हणजे ह्यो आतां नेवल ह्यो आतां कसो सॉल्व करप ह्यो कसो सॉल्व म्हणजे अशें थंय चिंतपाक पडोंक जायना म्हणजे इनडायरेक्टली म्हणजे तुजें अशें पयलूच आपूण चिंतून वचूंक जाय आपूण 100 घेतलो पूण तुवें अशें मनान चिंतपाक जाय मनान म्हणजे कशें आपल्याक आतां खंयचे क्वेश्चन दिसता ते इतले आपूण सॉल्व करतलो बिकॉज आपूण तेजी इतली प्रॅक्टीस केला जावं आपूण तेजेर इतली प्रॅक्टीस करतलो आनी आपूण जो म्हाका कळना तो क्वेश्चन आपूण शिकोवन घेतलो किंवा तेजेर आपूण प्रॅक्टीस करून सगळे अशे क्वेश्चन आपूण आसा ते शिकोवन घेतलो की डायरेक्ट फायनल एग्जामीक येता तेन्ना तुका करतो आनी सपोज तूं पयलीं इन एडवान्स सगळें करता जाल्यार तुका नो डावट तुका इजिली पडटा 100 मार्क्स अशें ओके हांव आतां तुमच्या उपरांत आतां हेचो फुडें 4-10 स्टुडंटां कडेन दिता मॅथ्स ह्यो असो सब्जेक्ट आसा की ताका प्रॅक्टिसेची गरज आसा कळ्ळें आतां फॉर एग्जांपल दुसरे सब्जेक्ट तांकां कितें तांकां सपोज तूं आतां बाय हार्ट करता तुका ते खंयच ना खंय याद उरता पूण मॅथ्सान जें आसा तुका फर्स्ट ऑफ ऑल फॉर्मुला सगळे पाठ जावपाक जाय सो हांव दिसाक 2 वरां दितालो मॅथ्साक 2 वरां म्हणजे म्हाजें कशें आसतलें हांव नायट टायम आसतलो म्हणजे 12 ते 2 रातची सो हांव हे फक्त मॅथ्सूच करतालो मॅथ्स म्हणजे जेवन जाल्यार काय कितें जाता म्हाका म्हणजे सुस्ती येता म्हणटा पळय सो म्हाका ते स्टडी करपाक पाठ करपाक जाय म्हणलें सो हांव ते सॉल्व करपाचें
खंयसर म्हणजे प्रॉब्लेम सगळे तसे सॉल्व हांव 2 वरां दिता मॅथ्साक फूल डे म्हणजे डेली. फॉर्म्युला पार्ट करता पाहिजे ट्री ना आता फॉर्म्युला पार्ट करपाची ट्री कशी काय ना पूण एक सिंपल ट्री म्हणजे कितें फॉर्म्युला आसता पळय ते आपूण एका प्लेन पेजीचेर बरोवन घेवपाचें कळ्ळें. आनी आतां तूं समज आतां सॉल्व करता फॉर एग्जांपल आतां तें सिंपल फॉर्म्युला तो a प्लस बी द होल स्क्वेअर a स्क्वेअर प्लस 2ab प्लस b स्क्वेअर सगळ्यांक खबर आसता. तो आतां कितें समज तूं एक फॉर्म्युला शीट करपाची म्हणजे एक पेजींचेर फॉर्म्युला घेवपाचें आनी तूं सपोज आमगेर आतां मामाक खबर आसतलें आमगेर जाल्यार हांव कितें करतालो हांव बसता पळय ते म्हाका भिंतीक हांव सगळें दसयतालो फॉर्म्युला कळ्ळें. एक म्हजो फूल हें जाल्लो म्हणजे मॅथ्साचें हांव सगळो लेसनाचे वयर म्हणजे इनडायरेक्टली मॅथ्सान जितले टोटल फॉर्म्युला आसा तितले म्हाज्या भिंतीचेर दिसताले म्हाका कळ्ळें. सो हांव येता वयता केन्ना टायम मेळना तेन्ना हांव ते मदीं मदीं वाचतालो कळ्ळें. ही एक मेथड जाली. आनी दुसरी मेथड म्हणजे फॉर्म्युला कितें करपाचें पयलीं आपूण एक पेपराचेर बरोवन घेतलें का सुरवातीक आपूण जेन्ना प्रॅक्टीस करता पळय तेन्ना आपूण पळोवन करपाचें कळ्ळें म्हणजे फॉर्म्युला पळोवपाचें आनी प्रॅक्टीस करपाची. सो अशें जेन्ना तूं 2 3 4 फावट जेन्ना ते पळयता पळय तेन्ना तुजें तें म्हणजे आपूण लॉंग टर्म मेमरी वयता कळ्ळें. सो तुका आनी एक्स्ट्रा एफर्ट घालपाची कांय गरज पडना सो तुका आपूणच याद उरता. तुम्ही सर्व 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 वेळेस सब्जेक्ट हांगा किती दितात? ते आता म्हणजे ते आता कितें जाता आतां पर्सन टू पर्सन डिपेंड जातलें. फॉर एग्जांपल थोडे भुरगे कितें करता म्हणजे खूब सब्जेक्ट वांगडा घेतात तशें करपाचें ना. आतां पळय आतां म्हाजें कितें जातालें की हांव सपोज स्कुलांच्यान येयलो का सांजचो टायम आसतलो तेन्ना हांव म्हणजे पाठ करपाचें जें आसा खंयचें आसूं तें मागीर सायन्स हिस्ट्री असलें तें करतालो. आनी मागीर जेन्ना आफ्टर डिनर रातचे टायम मेळटा पळय तेन्ना हांव सॉल्व करतालो म्हणजे मॅथ्स कशें सॉल्व करता किंवा सायन्सचे डायग्राम मदीं मदीं प्रॅक्टीस करतालो म्हणपाक. सो ते डिपेंड्स पूण अशे सगळे सब्जेक्ट तुका डेली करपाक जाय अशें कंपल्सरी काय ना. तुवें डिसायड करपाचें आपूण आयज एक असो टार्गेट दवरपाचो आपूण सायन्सीचो एक लेसन करतलो आपूण मॅथ्साचे इतले इतले ही वॉटरलॉंगां करतलो लिनियराची म्हणजे आपूण क्वॉड्रेटीक वॉटरलॉंगां करतलो अशें तुवें सपोज प्लॅन केलें न्हू जाल्यार तशें तुवें अरेंज करपाचें. कंपल्सरी अशें काय ना की सगळे 6वे सब्जेक्ट तुवें एकाच दिसा करपाचें इल्ले इल्ले म्हणजे 2 वरां 2 वरां अशें काय ना. तुवें सांगितलो तूं खूब एकाच दिसा शिकतलो तूं कन्फ्यूज कसो जातलो कळ्ळें. सो मातशें कमी शिकपाचें म्हणजे 2-3 सब्जेक्ट घेतले चलता पूण अशें म्हणजे तुका कशें कम्फर्टेबल आसा पळय त्या प्रमाणे करपाचें. स्टडीसाठी बेस्ट टाइम स्टडीसाठी बेस्ट टायम आतां हे आतां तशें हांव कितें सांगलां की आतां म्हाजें कितें जातालें हांव नायट टायम प्रिफर करतालो म्हणजे रातचो हांव 2-3 थंयसर रावतालो पूण म्हाका सकाळचें उठपाक जायनासलें. सकाळचें म्हणजे म्हाजे असो इन्सिडंस आसा म्हणजे कितें सांग एकदां हांव 5 उठलो म्हणजे क्लासीन आमचे भुरगे आसताले ते म्हाका सांगताले म्हणजे आतां सकाळीं उठलो अभ्यास बरो जाता हांवें म्हणलें बरो जाता तशें जाल्यार पळया म्हणलें एक दीस. आनी हांव उठलो कळ्ळें एक दीस 4 उठलो आनी बसलो अभ्यासाक मातसो जेवून आसा बसलो अभ्यासाक. ते दीस बरो केलो अभ्यास मॅथ्सा सॉल्व केली आनी दुसरे दीस 4 4:30 उठलो आनी असोच करया म्हणलें. आनी कितें जालें खबर ना हांव दोळे धांपले थंयसर आनी दोळे उगडटा थंय 7 जाली म्हणजे हांव थंयच न्हिदलो उठलो आनी थंयच्यान मागीर हांवें चिंतलें आनी सकाळीं उठपाचें ना म्हणून तेन्ना हांव रातचोच करता म्हणजे म्हाका रातचो बरो जाता म्हणजे सगळे न्हिदलेले आसता मातसो थंड वातावरण आसता. सो हांव सांगितलें जाल्यार हांव नायट टायम प्रिफर करूं शकता पण ते एक्सेप्शन्स आसता. थोड्या भुरग्यांक सकाळचो बरो जाता अभ्यास रातची थोडी बेगीन न्हिदता म्हणजे 10 सुमार 11 सुमार अशें न्हिदता. सो त्या प्रमाणे करपाचें हांव रातचो करतलो अभ्यास. तुम्ही सेल्फ स्टडी केली का खंय ट्युशनाक बी गेली? हय ट्युशनाक हांव गेल्लो म्हणजे मार्सेलान हांव ट्युशनाक गेलो पूण ट्युशन आनी सेल्फ स्टडी म्हणजे अशें चड व्हडलो डिफरन्स काय ना. म्हणजे ट्युशनाक गेलो म्हणजे एक कितें जालें की स्कुलान टिचर शिकयता पळय आनी थंय ट्युशनान शिकयता हे तुजें म्हणजे 2 फावटी शिकोवन जातालें. सो तुका मातशें रिवायज जातालें. सो आतां सेल्फ स्टडी म्हणजे कितें जाता आतां सपोज आतां ट्युशनाक वचना न्हू काय व्हडलो काय ना ट्युशनाक वचोंक ना जाल्यार तूं कांयच करूंक शकना अशें काय ना. ट्युशनाक वचना आसतना तूं बरें करूंक शकता वयल्यान तूं ट्युशनाक वचना म्हणजे एडवांटेज की तुका टायम खूब मेळटा कळ्ळें शिकपाक. सो आतां स्कुलान जेन्ना टिचर शिकयता पळय ते उपरांत तो फूल टायम तुमचोच आसता आनी तो तुमचो टायम कोण घेवंक शकना आनी तुमी कोणाक दिवंकूच जायना. समज कोण येयलो आयज आमी खेळपाक या मरे सो तुमी आपल्या स्टडी आसा आपूण येवंक शकना मागीर फुडल्या वर्सा कितें तें करया म्हणून मजा आतां आपली बोर्ड आसा कळ्ळें. सो म्हाका दिसता सेल्फ स्टडी केल्यार बरी. तुम्ही मॅथ्स सब्जेक्टला 100% करी कशी घेतली म्हणजे आतां पळय कितें आसता आतां मॅथ्स ह्यो असो सब्जेक्ट आसा तेका प्रॅक्टीस तुका खूब जाय. प्रॅक्टीस म्हणजे तूं प्रॉब्लम सॉल्विंग करपाचें म्हणजे प्रिवियस इयर्सचे क्वेश्चन पेपर जावं सगळे प्रॉब्लम्स वॉट प्रॉब्लम्स रायडर्स म्हणजे अशें आसता. सो तूं जितली प्रॅक्टीस करता पळय तितले तुज्या म्हणजे अशें म्हणटा पळय हातीर बसता म्हणटा पळय तशी गजाल जाता ती
तुझ्या इनडायरेक्टली असं हातीर तुका जाता म्हणजे एक प्रॉब्लेम जाता का हे आपल्याला जमता म्हणजे अशें इजी हातीर बसता सो हांवें मे बी खूब प्रॅक्टीसूच केली सो त्या खातीर म्हाका हें पॉसिबल जालें 100 घेवपाक मार्क्स. तुम्हाला सर्वात हार्ड सब्जेक्ट कोणता होता? हार्ड सब्जेक्ट थिंक इंग्लीश हांव म्हणिना कित्याक म्हाका इंग्लीश म्हणजे ग्रॅमर बिमर ते मातशें म्हाका कळना आनी इंग्लीश म्हाका सगळ्यांत कमी मार्क्स पडले. आनी हार्ड सब्जेक्ट असो हिस्ट्री घातलो ते डेट्स याद धरपाक ते म्हाका मातसो वाज कसो जालो. तो कोण केन्ना एक्सपायर जालो कोण केन्ना बॉर्न जालो हेजो किंग सो तो मातसो हिस्ट्री आनी इंग्लीश मातसो हार्ड कसो आसतालो सो बाकी सगळें आसलें ओके. हार्ड म्हणजे टू हार्ड न्हू कम्पेअर टू दीस बाकीचे सगळे ते मातशें कठीण आसलें. मॅथ्सान आउट ऑफ घेवंक जाय जाल्यार कशें प्रॅक्टीस करा? मॅथ्सान आउट ऑफ घेवंक जाय जाल्यार पळय सिंपल एक घेवंक जाता पळय मॅथ्स कितें आसा तुका पयलीं म्हणजे तुका पेपराचो पॅटर्न खबर आसपाक जाय म्हणजे ते कितें विचारता आनी कशे टायप्स क्वेश्चन विचारता आनी खंयच्या लेसनांच्यान कितें विचारता. आतां फॉर एग्जांपल आतां फर्स्ट लेसनान तेंचे 3 मेथड आसा ती मल्टिप्लिकेशन एलिमिनेशन आनी सबस्टिट्यूशन दिसता न्ही. सो तुमकां आतां खबर आसता की 3 मेथडींचे 2 खंयचे विचारतले सो पयलीं म्हणजे ते तुवें परफेक्ट करपाक जाय. दुसरें सर्कलाचो एक फॉर्म्युला आसता तो शिवर आसता स्टेटमेंट आनी रिजन बरोवपाचें. तो फॉर्म्युला म्हणजे इनडायरेक्टली तुका जेन्ना तूं क्वेश्चन पेपर सॉल्व करता पळय तेन्ना तुका एक रफ आयडिया येता की फ्रॉम वीच लेसन ते खंयच्या लेसनांच्यान कितें कितें विचारूं शकता कळ्ळें. सो तितले पयलीं तुवें शिकपाक जाय परफेक्ट करपाक जाय आनी त्या लेसनांच्यान जे उरला भितूनच्यान क्वेश्चन येवं शकता तुमकां सर सांगतले कळ्ळें. म्हणजे इनडायरेक्टली कितें जाता पळय आतां मॅथ्स पेपरान म्हणजे तुका स्कोर डिसायडींग फक्त थोडेच क्वेश्चन आसता. एक म्हणजे रायडर 2 वॉट प्रॉब्लमा एक ट्रिग्नोमेट्रीतले एप्लिकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री ते आनी म्हाका दिसता चड काय आनी ते हेंचे वॉल्यूम सरफेस एरिया बी आसता पळय कोनाच्या वयर एक सिलिंडर दवरता तेजी सरफेस एरिया कितली जाता तसले. सो म्हाका दिसता हे 4-5 क्वेश्चन सोडले जाल्यार बाकीचो पेपर ऑलमोस्ट इजी आसता कळ्ळें. सपोज तूं हे इतले सहज सोडले सायडीक काडले जाल्यार तूं 80+ तरी सहज घेवं शकता मॅथ्सान कळ्ळें. हे तुका 20 मार्क्स आसता पळय हे तुका मातशें म्हणजे डिसायडींग करता म्हणजे तुका 95+ वयता काय तूं 100 वयता तें कळ्ळें. आनी मेन आसता ती रायडर आसता ते रायडर म्हणजे ते कितें जाता म्हणजे रायडर सगळीं जाण कितें म्हणटा तो ट्रेंड जाता कितें की रायडर डिफिकल्ट एक्चुअली कोण डिफिकल्ट अशें कांय नासता ओके. रायडर म्हणजे कितें आतां फॉर एग्जांपल आमी आतां सेपरेट क्वेश्चन करता पळय सेपरेट 1 2 3 अशे 3 सेपरेट क्वेश्चन केले रायडर म्हणजे कितें तिनूय क्वेश्चन एकीच कडेन करपाचे कळ्ळें. ताका ते रायडर जाता पळय. 2 तरेचे आसता एक पायथागोरस एक सिमिलरिटी. सो आतां रायडर सपोज तुका म्हणजे ताका प्रॅक्टीसूय खूब जाय तुका जप करून नेवेच समज रायडर तुका जप करून थंय जावचें ना कित्याक तुका तें मातशें चिंतचें पडटा न्हू कशें कितें करप. सो म्हाका दिसता तेच्या पयलीं तुवें आतां एग्जामी वयच्या पयलीं तरी तुवें रायडरांची खूब प्रॅक्टीस करपाक जाय रायडर वॉट प्रॉब्लेम्स आनी अशें ट्रिग्नोमेट्रीचे एप्लिकेशन आसा पळय ते. सो सपोज हे सपोज तुवें स्ट्रॉंग केलें न्हू का ते तुजे ऑटोमॅटिकली बेजीक आसा स्ट्रॉंग जातले सो तेन्ना तुजे चान्सीस 100 घेवपाचे वाडटले कळ्ळें तुका. आपकी हॉबीज क्या है? हॉबीज म्हणजे हांव जो क्रिकेट फुटबॉल खेळटालो पूण जेन्ना 10th पावलो पळय तेन्ना मातशें ते कमी केलें म्हणजे कित्याक तुजो आतां एक म्हणटा एम आसता पळय ते समज तुका आतां कितें लायफान गेन करपाक जाय तुका कितें तरी म्हणजे सॅक्रिफायस करचें पडटलें कळ्ळें. सो हॉबीज तशें परतून थिएटर आर्ट आवडटा म्हाका एक्टींग मिमिकींग परतून क्रिकेट फुटबॉल आनी अशें सोशल मिडियाचेरूच आसा बट आतां यूज म्हणजे एग्जामीच्या टायम म्हणजे ते तुजेर डिपेंड तुजे लिमिट्स घालपाचे की आतां आमचो बोर्ड लागीं पावलो सो आपूण क्रिकेट फुटबॉल सोशल मिडिया म्हणजे क्रिकेट फुटबॉल जर वयचोच ना आपूण चडसो आपलो टायम स्टडीक दितलो. सोशल मिडिया ओके एक दिसान हार्डली अर्द वर 1 वर कळ्ळें. सो तशें तुवें हें करपाचें. सो म्हाका दिसता हे 1 वर हांवें ते लास्ट म्हणजे ते आउटडोर गेम्स आसा ते हांवें बंद केली कित्याक म्हणजे स्कूल आनी घरा म्हणजे अभ्यास आनी तूं इतलें म्हाका दिसता बरें करपाक म्हणजे आतां पळय आतां नोव्हेंबर आतां डिसेंबर आतां एप्रिलान एग्जाम जातली सो आतां टायमूय खूब कमी उरता तुमकां. सो तुमचे अशें दुसरें कांय विचारूच येवंक जायना टीव्ही खेळ मोबायल सगळें ते सायडीक काडपाचें फक्त तुमी आनी स्टडी इतलेंच करपाक. फेवरेट सब्जेक्ट मॅथ्स आसलो मॅथ्स आनी सायन्स पार्ट होता कळ्ळें तुका हे आन्सरूच येना मरे अशें जालें. सो म्हाका मॅथ्स आवडटालो म्हणजे आनी म्हाका जें कळना पळय हांव समको सरांक विचारतालो म्हणजे दुसऱ्या स्कुलान गेलो का
सरांक विचारतलो मागीर सर थोडे क्लासीन म्हणजे सपोज तुका क्लासीन सांगना तुमी पर्सनली सराक विचारूंक शकता की सर हेजे आन्सर अशें अशें म्हाका अशें अशें मेळोंक ना सो हांवें खंय मिस्टेक केली सो सरान तुमकां सांगलें न्ही सोल्युशन की सोमतें तेजी पुरता आपूण प्रॅक्टीस करपाची अशें जेन्ना तुका सगळें कळत रावता पळय मॅथ्स तेन्ना तुमकां मजा येता मॅथ्स करपाक मॅथ्स डिफिकल्ट म्हणटा मॅथ्स कोण इजी पडटा सगळीं म्हणटा मॅथ्स डिफिकल्ट हय ते आतां तो सद्या म्हणजे आतां ट्रेंड जाला की मॅथ्स म्हणटा काय भुरगीं भियेता आपल्या कडेन जावचें ना अशें जाता पूण तशें एक्चुअली काय ना तें मॅथ्स म्हणजे पळय आतां भितून मॅथ्सान कितें जाता मॅथ्साची ABCD म्हणजे तेजी फॉर्मुला कळ्ळें तें सपोज आतां तूं आतां फर्स्ट लेसन घेतलो एक हांवें सांगपाचें फर्स्ट लेसनान जितले फॉर्मुला आसा A to Z मध्ये कितले फॉर्मुला आसा तितले एका पेजीर बरोवन घेवपाचे कळ्ळें फॉर्मुला घेतलो का आतां आतांच्या भुरग्यांक संवसार रोखडी पाठ जाता कळ्ळें म्हणजे ते केन्ना आमी बरोवन घेयना जावं केन्ना शिकायना आपूण आयकून पाठ जाता सो तुमी आतां ते आतां फॉर्मुला घेतले न्हू ते तुमी जाय जाल्यार सॉंग्स आसा पळय त्या ट्युनान म्हणा जावं आनी कशें तरी म्हणा पूण ते दिसीभर वाचा ते वाचल्या काय कितें जाता आमचें की एकदां दोन तरेची मेमरी आसता एक शॉर्ट टर्म आनी एक लॉंग टर्म ते शॉर्ट टर्माच्यान डायरेक्ट लॉंग टर्मान वयता कळ्ळें आनी सपोज एकदां ते लॉंग टर्मान गेले ते सगळे फॉर्मुला काय तुका जस्ट हेजे पयले काय तुका सगळें याद येतलें कळ्ळें म्हणजे आपूण रिकॉल जाता सो म्हाका दिसता पयलीं म्हणजे सगळे फॉर्मुला याद दवरपाक जाय कित्याक चडशे म्हणजे आतां 100% 80% म्हाका दिसता फॉर्मुला बेजूच आसता क्वेश्चन्स कळ्ळें फॉर एक्झाम्पल तुका सांगलें हेजो वॉल्यूम काड तुका वॉल्युमाचो समज वॉल्युमाचो फॉर्मुला खबर ना तूं फुडें करूंक शकना न्हू सो तुका तो क्वेश्चन टफ जालो कळ्ळें अशी फॉर्मुला आनी तेजी प्रॅक्टीस इतलेंच समज तुवें सारकें परफेक्ट जालें जाल्यार मॅथ्स सामको इजी तुमकां म्हाका दिसता इंग्लीश हिस्ट्री तेंचे मॅथ्स खूबच आवडटालो इतलो इजी आसा मॅथ्स पूण फक्त तुमकां मातशें कळपाक जाय म्हणजे फॉर्मुला सारकें परफेक्ट करपाक जाय इतलें चड अशें व्हडलें काय करपाची गरज ना मॅथ्स स्टडी करतना कुठले डिफिकल्टी येयले मॅथ्स स्टडी करतना पळय आतां स्टार्टींग कितें जाताली स्टार्टींग म्हाज्या कडेन आयडेंटिटी आसता पळय मॅथ्स आयडेंटिटी ती म्हाज्या कडेन प्रूफ जायना कळ्ळें सो प्रूफ जायना तेन्ना हांवें चिंतता म्हाज्या कडेन कित्याक प्रूफ जायना म्हणजे म्हाका तें कळत नासलें कळ्ळें तेन्ना कितें जालें काय म्हाका टिचर्सांनी सांगलें की तूं पयलीं बेजीक शिकोवंक जाय बेजीक म्हणजे कितें आतां ते 1/sin म्हणजे कॉसेक हे तुका तोंडपाट आसपाक जाय मागीर सायनाचें डेफिनेशन कितें ऑपोजीट अपॉन हायपोटेन्यूज अशें म्हणजे खंयच्या म्हणजे तुका केन्नाय न्हिदोन सर आतां 12 उठयलो की सांग sin 30चो व्हॅल्यू कितें तुका हाफ म्हणून सांगपाक कळपाक जाय कळ्ळें हें तुका म्हणजे ट्रिग्नोमेट्री आसा पळय इतली अशें म्हणजे बेजीक तुका सारकें परफेक्ट आसपाक जाय आनी तें परफेक्ट कशें जातलें जेन्ना तुमी प्रॅक्टीस करतले तर प्रॅक्टीस म्हणजे कशें तें फॉर्मुला करपाचें एक शीट आनी ती टायम मेळटा पळय सपोज तुका आतां मान जेवण वाडलें जेवपाक वयच्या पयलीं ती मातशी 5 मिनटां राव म्हणपाचें फॉर्मुला वाचपाचें वयपाचें घरा परतून च्या घेता तशें फॉर्मुला वाचपाचें सो दिसाक 3-4 फावटी समज तूं वाचलें काय आपूण इजी जाता तें रोखडें याद जाता आणि तुम्ही 10वी म्हटलं स्टार्टिंगच्यानूच स्टडी केली स्कूल स्टार्ट झालं तेन्ना ना स्टडी म्हणजे आतां आमचें कितें जाता ते ट्युशन सांगोवपाक वयतालो पळय तें मातशें एक म्हयनो पयलीं थंय स्टार्ट जाल्लें पूण सुरवातीक आतां कितें जाता मार्चान एग्जाम न्हू सो आतां मातशें रिलॅक्स अशें दिसता ते सगळ्यांक तशेंच दिसता म्हणजे प्रत्येक स्टुडंटाक तशेंच दिसता सो हांवूच सुरवातीक म्हणजे तशेंच करतालो की चल मागीर आसा न्हू सो आतां मातशें भोंवपाक या जावं आतां खेळपाक या मागीर डिसेंबरान मी करपाची स्टडी पूण जेन्ना अशें करता न्हू तेन्ना तुका मागीर डिसेंबरान सारकें पायलप जाता म्हणजे खूब आसा शिकपाक जेन्ना खूब शिकप आसा म्हणजे खूब प्रेशर खूब येता तुजें आनी थोड्यांक कितें जाता प्रेशर मागीर ते भंय दिसता आपल्या आतां काय जावचें ना मागीर ते डायरेक्ट आपलो कॉन्फिडन्सूच लूज करता कळ्ळें सो मागीर जें ताका जमता पळय तें सुद्दां जमना सो कितें करपाचें आतां हरशीं म्हणून तर ऑलरेडी हो डिसेंबर पावलो सो तुमकां आतां टायम कांयच ना ऑलमोस्ट आतां 3-4 म्हयने उरला तितून तुमकां सगळें पळोवन रिविजन करूंक जाय कळ्ळें सो आतां हो क्वेश्चन जाल्यार म्हाका दिसता आतां तुका अभ्यास करूंकूच जाय मस्ट कंपल्सरी असोच आसा कित्याक सांग तुमचे स्टार्टिंगचे दीस गेले न्हू सो आतां करपाक जाय आपने कौन से सब्जेक्ट को सबसे ज़्यादा टाइम दिया दिसता मॅथ्साक हांव 2 वरां दितालो आनी मागीर डिपेंड्स फॉर एक्झाम्पल हांव चिंततालो म्हणजे आयज सायन्सीचो ह्यो एक चॅप्टर जावकूच जाय मागीर तो घेवन बसतालो ताका मागीर 1 वरान एक वेळ जाता एकदां 3 वरां लागता तो डिपेंड्स सो मागीर आनी इंग्लीश ग्रॅमर एक तुका प्रॅक्टीस जावपाक जाय कित्याक इंग्लीश तें क्वेश्चन आन्सरां ते तुमचे जालें ते लेसन वयल्यान तुमी करूंक शकता आनी सायन्स मॅथ्स आनी सायन्स चड टायम असो काय ना म्हणजे ते डिपेंड्स न्हू म्हणजे आतां तूं कशें कितें करता पळय त्या प्रमाणे आतां तुवें चिंतलां की आपूण हिस्ट्रीचो एक लेसन करतलो की तुवें तो लेसन घेवन बसपाचो जावं तुका आतां ऑप्शन आसा हिस्ट्रीचो आयज अर्दो करतो जॉग्राफीचो अर्दो करतो अशें करूं शकता
तुका म्हणजे ते आता तुमचेर डिपेंड की आपण आयज कितले करू शकता ते तुका खबर आसतलें तू कितलो करू शकता कळ्ळें हांवें तुका सांगलें आयज मॅथ्साचे 5 लेसन कर आनी सायन्सचे 2 लेसन कर तुवें जावचें ना न्हू की तुका खबर आसता तू कितले करतले ते आनी तुजी कॅपॅसिटी तुका खबर आसता आनी कोणाक खबर नासता तशी सो त्या प्रमाणे तुवें घेवपाचें तर फॉर एक्झाम्पल आपण आयज मॅथ्स एक केलो सायन्स एक केलो तुका दिसता की आपण आनी करू शकता न्हू फाल्यां मागीर 2 करपाचें कळ्ळें आनी फाल्यां 2 करतना मदीं एक असो टायम दवरपाचो की आयचे रिवायज करून मेळोंक जाय थोडें तुमकां शिकपाक कोण सपोर्ट करता तेचो शिकपाक पयलीं म्हणजे म्हाजी पेरंट्स म्हाजी फॅमिली सगळी म्हणजे सपोर्ट करताली टिचर्स जाले ते मस्ट तेंच्या शिवाय तुमी कांयच करूं शकना सो स्कुलान आमकां स्कुलान टिचर्स शिकयताले आनी घरा कडेन पेरंट्स शिकता काय ना ते पळयताले कळ्ळें सो घरा कडेन आतां म्हाजी मम्मा आसा अशी चल्ले अभ्यासाक बस म्हणजे ती म्हाका दिसता हांव समज मातसो टीवी पळोवंक गेलो मागीर ती म्हाका याद करून दिताली की हांव तेंकां तुका अभ्यास करपाक जाय सो आनी म्हाका म्हणजे खूब अशें सांगचें पडोंक ना की हांव आपुणूच करता बाबी तशें मम्मा सांगताली आनी मम्मा पप्पा ती घरान आसताली थंय फॅमिली सुद्दां अशें थंय आतां फॉर एक्झाम्पल आतां खंय फंक्शन आसलें आनी हांव सपोज थंय पावूं ना तेंकां समजून घेतालें की तेजो आतां स्टडी आसा सो तो येवंक ना सो म्हणजे अशें समजून घेतालें कळ्ळें सो फॅमिलीचो म्हाका सपोर्ट खूब आसलो म्हणजे सब्जेक्ट आवडना म्हटल्यार बोरिंग कशें आसता तेंचे स्टडी शिकना बोरिंग आतां पळय आतां स्टडी तुका केन्ना जातली जेन्ना तूं सब्जेक्टाक लायक करता पळय तेन्ना तो बोरिंग आसा पळय तेन्ना तुवें अशें म्हणलें हिस्ट्री मरे ती सगळी डेट्स याद कोण धरलो तो आसूं तो करया नाका अशें म्हणटा तुका जावचेंच ना तें कळ्ळें तुवें म्हणजे एक इंट्रस्ट डेवलप करपाक जाय तुवें म्हणजे अशें चिंतून हिस्ट्री न्हू चल आतां एकूच वर्स आसा तो कितें ते 4-5 म्हयन्यान ते बंदोबस्त करया मागीर फुडल्या वर्सा ताका तुका परतून हिस्ट्री आसना न्हू सायन्स घेतलो सो चल म्हणल्यार शिकया सो तुवें एक परतून हेका म्हणजे बेस्ट स्टडी करपाची तुवें बारीक शॉर्ट नोट्स करपाचे म्हणजे एक लेसनाचे म्हणजे इम्पॉर्टंट कितें मेन पर्सन तेंची डेट केन्ना जालें खंयचो वॉर केन्ना जालो खंयचो मुवमेंट केन्ना जालो कळ्ळें सो तशें करपाचें तुवें इंट्रस्ट वाडोवपाचो की ना आपल्याक खंयचो एका वाज जाता पळय ताका चड टायम दिवपाचो ना ह्यो आपल्याक शिकोवूच जाय आयज तरी हो लेसन शिकोवूच जाय हिस्ट्री समज तुका एक खंयचो तो फ्रिडम स्ट्रगल सपोज एक डिफिकल्ट लेसन दिसता ना आयज आपूण हो करतलोच कळ्ळें सो ताका इंट्रस्ट डेवलप करपाचें जें म्हणजे ताका आवड एक निर्माण करची इक्वेशनां फॉर्म करप सो तुका तेजो मिनिंगूच कळोंक ना की तो कितें म्हणूंक सोदता तूं इक्वेशन करूंक शकना न्हू सो पयलीं तुजी रिडींग आसपाक जाय आनी दुसरें म्हणजे आतां पळय आतां फॉर एक्झाम्पल क्वेश्चन नंबर 1 घातलो हांवें स्टार्ट केलो क्वेश्चन ओके एक क्वेश्चन करून सकयल येता आतां ते एलिमिनेशन ते केलें मागीर हेजेर वॉर्ड प्रॉब्लम येयले आनी तुमकां खबर आसतलें म्हणजे एलिमिनेशन केलें ते सकयल तेजेच वॉर्ड प्रॉब्लम आसतलें सो तुका हांवें कितें केल्लें म्हाजें सांगता तुका हांवें कितें केल्लें वॉर्ड प्रॉब्लमाचेर पावलो स्कीप डायरेक्ट दुसरो क्वेश्चन 2 क्लियर केलेलें हांवें 2 वॉर्ड प्रॉब्लम आनी रायडर हें हांवें लास्टाक दवरलें सो हांवें पयलीं करूंक ना तें आनी जेन्ना सगळो पेपर सोंपता पळय तेन्ना हें करपाचें जाल्यार पळय आतां थोड्या भुरग्यांनी कितें जाता टायम मॅनेजमेंट हें सारको इम्पॉर्टंट आहा तें तुमकां कळपाक जाय टायम मॅनेजमेंट आनी जेन्ना तूं एग्जाम करता पळय तेन्ना तुजो प्रेजन्स ऑफ मायंड कळ्ळें तूं कितलें शिकप आपूण कांयच करूंक ना अशें दिसता तुका सो कळ्ळें तुका जें जमता पळय एलिमिनेशन जावं भुरगे रॉंग करून येता इतली इजी आसा पळय तितलो रॉंग जाता सो तुवें पयलीं म्हणजे आपल्या मायंड सारकें प्रिपेर करपाचें की अशें आतां फॉर एक्झाम्पल आतां हांवें सांगलें आतां तूं स्टार्टिंगच्यान करता वाडो आसूं न्ही तें डिफिकल्ट आसा सगळ्यांक डिफिकल्ट आसता आमकां डिफिकल्ट अशें ना कित्याक सगळे तुमच्या भशेन भुरगीं आसतले न्हू सो ओके वाडपालो मागीर करया क्वेश्चन 2 जमता करा सगळ्याक एक क्वेश्चन कळना तर तेजेरूच चिंतूंक टायम खूब घालूंक जायना सगळो आतां एक कितें दुसऱ्या वाडपालो दुसऱ्या लेसनाचेर सो तुका कळना जाल्यार हें कित्याक अशें केल्यार म्हणजे थंयसर तुमी रिसर्च करपाक वचपाक जायना की अशें केल्यार अशें जातलें अशें केल्यार अशें जातलें अशें करून जे ट्राय एरर मेथड करप ना ओके तेका समज कळना पांया पडपाचो फुडें सरपाचो कळ्ळें फुडल्या क्वेश्चनार गेलो तो अशें सगळें तशेंच करपाचें जें कळना तांकां नमस्ते तुका मागीर मेळटा म्हणपाचें आनी फुडें वयपाचें जो पर्यंत तुवें एक रावंड फूल करपाचो एक रावंड कंप्लीट करप म्हणजे लास्ट क्वेश्चन एंड करपाचो लास्ट क्वेश्चन एंड जालो काय म्हाका तुज्या टायम आसतलो न्हू सपोज तूं थंयसरूच त्या रावंड जोडोंक रावलो की आपूण तुका सॉल्व करतलो आनी क्वेश्चन म्हणटा आपूण तुज्या कडेन सॉल्व जावचो ना तूं म्हणटा आपूण सॉल्व करतलो थंयच उरलो जाल्यार तुका फुडले जे येता क्वेश्चन ते येवचे ना कळ्ळें सो ताका हांवें सांगलें थंय पांय पडपाचें फुडले क्वेश्चनाक करपाचें मागीर एकदां तुवें रावंड केलो फूल कंप्लीट काय मागीर परतून येवपाचो तेन्ना तुका मातसो कॉन्फिडन्स आसतलो की आपूण इतले तरी केले क्वेश्चन इतले मार्क्स म्हणजे शुअर आसा सो मागीर तोच कॉन्फिडन्स तुका ह्यो कळनासलो न्हू तुका एक अशें म्हणजे हिंट्स तकलेन डेवलप करपाची तो आपूण इक्वेशनां फॉर्म जातली म्हणजे आनी थोडे चड तुका म्हणजे अशें थिंकींग बी चड वाडटली कळ्ळें सो तशें हांव तशेंच करतलो हांवें जाल्यार कितें केलें म्हाका दिसता फायनल पेपराक हांवें वॉर्ड प्रॉब्लम आनी रायडर आसा पळय ते लास्टाक दवरलें रायडर सगळ्यात लास्ट केल्लें आनी एक आतां अशें आसा पळय आतां समज तूं पयलींच गेलो की मेंटेलिटी आसा पळय सो हांव पयलींच गेलें आपूण रायडर करतलो वॉर्ड प्रॉब्लम करतलो सगळें करतलो
हे चितून सपोज गेलो तू जाल्यार कितें आसा समज तुका एक रायडर थंय जमोंक ना आनी चडशे फावट जमाना म्हणजे ती कितें आसता ती रिपीट जायना नेवी नेवी येता सो तेन्ना तुका कितें येता आपलें हें जावंक ना तुजो मूड ऑफ जाता तुजो मूड ऑफ जालो तुका जमता पळय क्वेश्चन तें सोदोंक जमना सो हांव वयता कसो गेल्लो हांवें चिंतलें की हांव फक्त 77 आउट ऑफ पेपर बरोवन येतलो कित्याक रायडर हांव करतोच ना म्हणजे करतना म्हणजे हांवें प्रॅक्टीस केल्ली तशें प्रॅक्टीस करनासतना गेलो तशें म्हणना पूण एग्जामीक कितें हांवें अशें एक मायंड प्रिपेर केलो की हांव रायडर करचोच ना तें डिफिकल्ट आसूं किंवा इजी आसूं तेका सगळ्यात लास्टाक वयतलो आनी तें करूंक सुद्दां जाल्यार चड व्हडलें काय करचें ना 97 मार्क्स पुरो म्हाका कित्याक हे 77 आनी म्हाजे इंटरनल 20 गेल्ले मार्क्स सो अशें गेलो तेन्ना अशें गेल्यार तेन्ना तुका कितें जाता रायडर समज तुका एक जमोंक ना जाल्यार तुका मनाक चड अशें म्हणजे खाल्लेल्या भशेन जायना की तुवें पयलीं चिंतलां की आपूण रायडर मागीर करता म्हणून सो ते सायडीक उरलें आनी बाकीचे हांवें पयलीं गेले रायडर हांव घेवन बसलो हाती तेन्ना मागीर म्हाका आन्सर मेळ्ळें आपुणूच मेळ्ळें रायडर अशें कळ्ळें तें म्हाका दिसता पायथागोरस वचून येयल्लें दिसता सो तें आपुणूच प्रूव जालें अशें सो पयलींच समज चिंतून गेलो की आपूण लिनियराची वॉटर प्रॉब्लम करतलोच आनी सपोज जप करून प्रॉब्लम नेवे येयले म्हणजे अशें तुका केन्ना शिकोवंक ना जावं आनी तुवें केन्ना पळोवंकूच ना तशें प्रॉब्लम येल्यार तुका कितें जाता तें जाता अशें कितें सो तशें जाता तें स्टॉप उरता की आतां हें कशें करपाचें आनी थंयसर मागीर तुका आतां हें आपल्याक कळना आतां हें कळना म्हणजे आपले मार्क्स इतले कमी येतले अशें तुका एक म्हणजे नॅगेटिविटी येता सो तेच्या पयलीं पूण रायडर वॉटर हांवें सगळें लास्टाक करतो म्हणजे बिंदास वयपाचो कळ्ळें हांव एक क्वेश्चन विचारता तुषार पळय तुका आवडटा मॅथ्स आनी तूं MBBS सायडीक गेलो अशें कित्या खातीर जालें काय तुका ना तें हांवूय तोच म्हाका प्रश्न तोच पडलो म्हाका आतां दिसता की हांवें 10th मॅथ्साक 100 घेतले 12th 80 घेतले ते आतां म्हाका यूज कित्याक म्हणजे म्हाका कितें जालें की म्हणजे बारीक आसतनाच्यान म्हाका एक म्हणजे आवड कशी जाली की फुडें तरी डॉक्टरूच जावंक जाय म्हणून अशें हांवें एक म्हाजो मायंड सेट आसता पूण म्हाका मॅथ्स आनी सायन्स हे दोनूय सब्जेक्ट आवडटाले सो तेन्ना तशें जालें तेन्ना म्हाका सायन्सीन समथींग एक मार्क खंय गेलो म्हाकाच खबर ना एक म्हाज्या फेलिंगा पेन सो म्हाका 98 पडलेले सायन्सीन सो मागीर हांवें 12थाक सायन्स घेतलो PCMB फिजिक्स केमिस्ट्री मॅथ्स बायो इतले घेवन हांवें म्हाका 85% येयल्ली म्हाजी 12थाक सो आनी म्हाका फर्स्ट हेतून कितें जालें GCET आसता पळय इंजिनियरींग सो तेतून म्हाका मेळ्ळें म्हणजे अंडर 200 रँक आहलो म्हाजो गोंयान सो तरी म्हाका दिसलें की खंय तरी अशें दिसतालें की तुका डॉक्टरूच जावंक जाय म्हणून सो हांवें म्हटलें मागीर हांवें मेडिकल सायडीक गेलो म्हणजे बायो आसलो म्हाजे आनी मॅथ्सूय आहलो सो म्हाका दोनूय घेवंक मेळटालें म्हणजे इंजिनियरींग आहलें आनी मेडिकल आहलें पूण म्हाका पयलीं पासून खंय तरी अशें हितून हें आहलें की हांव मेडिकल करपाक हें चिंततालें सो मे बी त्या खातीर हांव मेडिकलाकूच पावलो किंवा गावात आनी खंय तरी तुजें फेलिसिटेशन गौरव जालो आसतलो तेच्या बद्दल सांग पळोवया आतां हय स्कुलान जालें म्हणजे ते एक राजहंस आसता पळय सो तेतून स्कुलांच्यान ते एंट्री धाडटा सो म्हणजे एकदां जेन्ना तुका 100 पडले काय पयलीं म्हणजे तूं मातसो प्रावड फील तुका खूब जाता तुका म्हणजे टिचर्सांक पयलीं म्हणजे प्रावड फील जाता की आपल्या स्टुडंटान खंय तरी म्हणजे बरें काम केलें कळ्ळें पयलीं टिचर्स जाले तुजे पेरंट्स परतून तुजी फॅमिली सगळी आसा पळय फॅमिली रिलेटिव्स तांकां सगळ्यांक उमेद जाता म्हणजे जावं आपल्या चेड्यान जावं आपल्या भाच्यान जावं आपल्या म्हणजे खूब कोण कोण रिलेशन आसा पळय तेतून म्हणजे बऱ्या मार्क घेतले सो मागीर फेलिसिटेशन्स आसता म्हणजे म्हाज्या गांवांत बी अशें खूब जालें परतून आमच्या सांखळेन कुडण्या परतून मागीर पप्पाच्या कामार म्हणजे तेंचे अशें आसता की वर्कर्स आसता पळय तेंचे स्टुडंट कोण बरे टॉप करता तेंकां तेन्ना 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 तुका म्हणजे ऑब्वियसली उमेद येतली म्हणजे बरें दिसता तुका अशें फेलिसिटेशन करतना सो तूं असो आदर्श कोणाक मानता आदर्श कोण लिडर खंयचो लिडर असो हांव ना हांव म्हणटा तो बिलीव इन युअर सेल्फ म्हणटा पळय तशें करपाक म्हणजे तुमी सारके तुमचेर बरो कॉन्फिडन्स दवरूंक जाय की तूं सपोज असं म्हणटा की आपल्या कडेन हें जावचें ना आपल्या कडेन रायडरान जावचें ना आपल्या कडेन वॉटरलान जावचें ना अशें म्हणून उपकार ना कळ्ळें म्हणजे तुकाच सांगपाक जाय की आपूण करतलो आनी आपल्या कडेन पावर आसा आतां पळय फॉर एग्जांपल तुमकां आतां एक सिंपल एग्जांपल दिता आतां पळय आतां एक पर्सन तुमी ते हें पळयता आसतले मॅन वर्सीस वायल्ड बीन पळयता आसतले ते सो आतां पळय आतां तेल्याच भशेन एक सपोज खंय सहारा डेजर्टाचेर गेलो तेजेर गेलो आनी तो बरें कडकडीत वत पडला आनी ते उदीक बीन हेल्लें सगळें पिवन सोंपलें उदीक सोंपलें खावपाक कांय ना आनी त्या कडेन असो टायम जाता की तो एक थेंब सुद्दां उदकाचो आसता पळय जेन्ना तो आपल्याक मेळटा काय म्हणून असो पळयता म्हणजे तो तेजो मेन एम कितें आसता की आपल्याक जगपाक जाय त्या खातीर आपल्याक कितें मेळटा तें आपूण पियातलो म्हणजे उदीक म्हणजे लिक्वीड टायप कळ्ळें सो तेन्ना तो आपूण कपडे कितें घातला आपल्या इन्स्टाचेर फॉलोवर कितले आसा
किंवा आपण म्हणजे असले काय पळोवचें ते मेन एम कितें आसतलो की आपल्याक फक्त जगपाक जाय आनी त्या खातीर आपल्याक उदक जाय म्हणजे कितें तरी पिवोवपाक जाय तेन्ना त्या कडेन अशी कंडिशन येता तेन्ना तो कितें करतो तुमकां कितें दिसता वॉशरूम पियातलो हें तुमकां कळ्ळें पळय आतां कित्याक तिणें वॉशरूम पियालो तेका उमेद काय येवंक नासली आपूण वॉशरूम पिवंक जाय सपोज तूं आतां बरो टीव्ही पळयता एसी ऑन केला आनी तुका एक ग्लास भरून हाडला पिया म्हणगे तेन्ना तुका पियाचो ना कित्याक तेन्ना पियालो कित्याक तेन्ना तुका गरज आसली कळ्ळें समज तूं आतां बेश्टो असो अभ्यासाक बसला शिकोवंक जाय म्हणून शिकपाक जाय अशें समज तूं शिकता पळय तितली इफेक्ट आसचें ना तेन्ना तुका डिजायर आसता पळय म्हणजे तुका एक गोल आसतलो की आपूण अमको अमको जातलो किंवा आपल्याक जावपाक जाय किंवा आपल्या फॅमिलीक आपूण प्रावड फील करपाक जाय सो जेन्ना तुजो एक डिजायर आसता किंवा गोल आसता पळय तेन्ना तूं म्हणजे भितूनच्यान म्हणटा पळय रक्तांच्यान येता पळय तशें जेन्ना येता पळय तेन्ना तुका म्हणजे कोणूच आडोवंक शकना कळ्ळें आतां हे कोरोना पॅन्डेमीक जाला आतां हे फक्त तुमकांच जावना ऑल ओवर वर्ल्ड जाला सो सगळ्या भुरग्यांची अशीच हे आसतली की बाकीची भुरगीं चड शिकली आपूण कमी शिकलो अशें कांय ना हे सगळ्यांक हे सेम इफेक्ट पडला हेजेर सो ह्या इफेक्टान जो चड स्मार्ट वर्क आनी हार्ड वर्क करता पळय तो खंय तरी फुडें वतलो कळ्ळें सो आतां ह्यो टायम आसा पळय ह्यो खूब इम्पॉर्टंट आनी अशें की ना की पेपर डिफिकल्ट अशें कांय ना पेपर हरशीच्या भशेन येता पळय तसोच येतलो आनी तुमकां आतां एक कितें म्हणजे आतां पळय तुमी जाता इतले आतां लास्ट 2 म्हयने आसा पळय तेन्ना कितें करप प्रिवियस इयर आसा पळय ते सगळे पेपर सॉल्व करप इतले सॉल्व करप की तुका येवंक जाय हे आपूण 4-5 फावटी केले म्हणून तुका वाज येवंक जाय कळ्ळें इतल्या फावटी तेणी सॉल्व करूंक जाय पूण सर शिकयता म्हणजे क्लासीन नोट्स बूक आसता ते तुमी स्टार्टिंगच्यान एंड मेरेन नोटबूक आनी म्हाका दिसता म्हाजे 50 तरी अशें 200 पेजीस तरी रफ बुकूच आसतले म्हणजे अशें सॉल्व करून वेस्ट कळ्ळें सो जाता इतलें सॉल्व करप पाड करून काय जावचें ना तर रायडर पाड केले ओके हे ट्रायंगल प्रूव केले एका पायथो बरोबर अशें जावचें ना तूं हातीन तुवें पेन्सील करूंक जाय कित्याक मागीर तेन्ना एग्जामीक तुजे हात चलपाक जाय कळ्ळें तेन्ना तुवें मायंड समज चलना सुद्दां हात चलपाक जाय की तूं हातीनूच आपूण येवंक जाय आयडेंटिटी एक येयली कितें तरी हे अमकें करून प्रूव करूंक जाय अशें सो त्या खातीर आतां ऑलरेडी टायम जाला तो सो अशें आतां ह्यो म्हाजी सांगपाची हें कितें तुजो मेन म्हणजे एक गोल आसलो जाय पयलीं आपूण अमको जातलो तेन्ना तुका जेन्ना शिकता पळय ते तुज्या रोखडें आतां थोडे म्हणटा पळय ह्यो भुरगो आमचो फक्त 2 वरां शिकता आनी तो 8 वरां शिकता तरी एग्जामाक चड येता कशें येता हेका खबर आसा आपूण कितें करपाचें आसा जावं आपूण कितें केल्यार कितें जातलें तें आनी तो 8 वरां शिकता तो कसो पेरंट्स फोर्स करता बाबा शिक रे म्हणून तो बसता तो बाबडो असो शिकता पूण तो विचार दुसरे आसता पळयता बुकान पूण विचार दुसरे अशें आसपाक जायना तूं शिकता जाल्यार 100% जें काम करता 100% करपाक जाय तूं टीव्ही पळयता 100% टीव्हीच पळय शिकोनाका तर थोडे टीव्ही पळयता शिकता ना ब्रेक जालो आपण प्रोग्राम पळयता ब्रेक जालो काय शिकता एक क्वेश्चन पडलो तशें करपाक जायना टीव्ही जाल्यार 100% टीव्हीच पळय तूं शिकता जाल्यार 100% शीक तेन्ना दुसरो विचार करप ना कळ्ळें अशें करता जाल्यार सक्सेस जायना सक्सेसाक ही सगळी आसा पळय हांवें सांगला ती समज सक्सेस आसता पळय त्या तुका लागीं व्हरता कळ्ळें म्हणजे तुका सक्सेस रोखडो मेळटलो अशें करता आनी कितें तुका आतां सक्सेस करपाक जाय न्हू जाल्यार तुका कितें तरी म्हणजे सॅक्रिफायस करचें पडटा आतां म्हाजें एक्झाम्पल दिता आतां हांव येता लास्ट 12th जावन हांवें ड्रॉप घेतलो कळ्ळें हांवें ड्रॉप घेतलो म्हाका फर्स्ट टायम कमी पडले मार्क्स निटान म्हाका जस्ट 237 मेळ्ळे आनी बिकॉज हांव जनरल आहलो सो म्हाका सीट मेळोंक ना कळ्ळें सो हांवें म्हटलें की म्हाका MBBS करपाकूच जाय सो हांवें म्हणजे म्हणून हांवें ड्रॉप घेतलो न्हू सो ड्रॉप घेतना आतां परतून मार्चान पळय कोरोना पॅन्डेमीक जालें सो हांव खंय ट्युशनाक वयतालो थंय ते बंद जाले क्लासीस तेंच्यांनी ऑनलायन केले आनी आतां ऑनलायन कितें आसा ते मागीर भुरग्याचेर डिपेंड भुरगो कसो शिकता आतां आमच्या थंय थोडे भुरगे अशें करता की समज गुगल मीट येयलें म्यूट डायरेक्ट होम बटन आनी दुसरें वॉट्सएप इंस्टा अशें यूज करता कळ्ळें पूण तशें करपाक जाय तें तुमकां खंय तरी तुमकां नुकसानूच जाता तुमचेंच जाता टिचर्सांचें जावचें ना आनी कोणाचें जावचें ना तुमचें नुकसान जातलें सपोज तुमी चीट करता कोणाक करतले टिचर्सांक चीट करून तुमकां कांय एक फायदो जाता तुमकां खंय तरी फुडें तेंच म्हारग पडटलें की तुमकां मागीर दिसतलें की तेन्ना आपूण ती क्लास फूल अटेंड केल्ली बिकॉज त्या क्लासान एक असो क्वेश्चन आसतलो तोच क्वेश्चन एग्जामीक येतलो पूण तो तुमी मिस जातले सो तुमी अशें ऑनलायन क्लास आसता पळय तो मिस केन्नाच करप ना म्हणजे करतना सारकें डेडिकेटली करपाक जाय म्हणजे 100% तुमी तुमचें दिवपाक जाय आनी कितें आसता सपोज तूं जेन्ना तुजो हार्डवर्क 100% दिता पळय मागीर रिजल्ट कितें येवं बरो येवं किंवा वायट तेन्ना तुका खंय मनाक दिसना की आपूण करूंक ना म्हणून तुका कितें दिसता आपूण आपलें फूल जाता तितलें बेस्ट दिलां म्हणून सो आपूण सदांच दितना 100% दिवपाचें फुडल्या फुडें हांवें अशेंच म्हणजे म्हाजें कशें हांव नीट दितना हांव म्हाका जमता तितलें करतलो रिजल्ट कितें येवं 200 येवं 500 येवं जाल्यार 700 येवं कळ्ळें सो म्हाका ह्या टायम म्हाका 510 पडले नीट एग्जामी सो हांवें तशेंच केलें आतां एक वर्स हांव खंयच वचोंक ना
म्हणजे पयलीं म्हणजे सोयऱ्यांगेर खंय ना आनी म्हाजे एक आतां ट्रेंड जाता आतां स्कुलान 10th बीन पावल्या कितें जाता म्हणजे बड्डे म्हणून सेलिब्रेट करता फ्रेंडांचे म्हणजे आतां फ्रेंडाचो बड्डे आला तेंगेर गेलो काय थंय एक दीस तो असोच गेलो अशें हांगा तुमचे 10 फ्रेंड आसा जाल्यार 10 दीस अशेंच गेले ते 10 दीस तुमी घरा बसून शिकले जाल्यार तुमकां 10 प्रॉब्लमां घडटली आली नेवी नेवी म्हणजे खंयचे वर्ड प्रॉब्लम जावं रायटर सो तो हितून तुमकां फायदो आसा न्हू हितून तुमकां फायदो काय ना तशें सो आतां सद्या तरी तुमची आतां अशी एज आसा पळय ती आपल्या फायद्याची पळोवपाची आनी मागीर जेन्ना तुमी तुमचो फायदो तो जालो काय मागीर तुमी सगळ्यांक फायदो करूं येता न्हू सपोज आतां तुजेंच सारकें ना तूं बाकीच्या सगळ्यांक म्हणजे दुसरे कडेन लक्ष घालता जाल्यार तशें हे सारकी गजाल न्हू ती तशी त्या खातीर सो आतां अशें आतां मामा घर म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 2 वर्सान पावला दिसता आतां म्हणजे मदीं येवंकूच नासलो म्हणजे खंय भोंवूंक टायम नासलो की म्हाजो अभ्यास आनी हांव अशें जाल्लें त्या खातीर आतां ह्यो टायम हरशीं म्हाका खूबच आतां इम्पॉर्टंट आसा तुमकां आनी ह्या कोरोना पॅन्डेमिकान तुमी कसो टायम यूज करतो तो तुमकां खबर आसपाक जाय बेश्टो अननेसरी टायम वेस्ट करप ना मोबायल टीव्ही हेंचेर तर कसोच वेस्ट करप ना कारण सपोज तुका अभ्यास करून वाज येयलो आनी 5-10 मिनटां 15 मिनटां पेरंट्सा बरोबर गजाली मारा म्हणजे कितें आतां म्हणजे जेन्ना तूं उलयता पळय किंवा तुजे कोण क्लोज आसा तांकां गजाली सांगा जावं तुमचे प्रॉब्लम शेअर करा किंवा टिचर्सा बरोबर प्रॉब्लम शेअर करा जेन्ना अशें करता पळय तेन्ना तुमकां खंय तरी मातशें रिलॅक्स कशें दिसता म्हणजे रिलॅक्स फील जाता सावूत अशें आतां हांव कितें करतलो म्हणजे घरानूच आसतलो न्हू सो हांव केन्ना मम्मा वांगडा गजाली करतालो किंवा पप्पाक गजाली सांगतालो अशें म्हणजे चड भायर वचप ना खंय भोंवपाक वचप ना तुका समज अभ्यास करून तूं टायर्ड कसो दिसता पेरंट्सा बरोबर मिक्स आसा फॅमिली बरोबर मिक्स आसा सो तुमकां तांकां मातशें बरें दिसता की आपली भुरगीं टायम दिता जाल्यार आतां कितें जाता सगळे मोबायलूच यूज करता तांकां खंय तरी दिसता की पयलीं आमच्या वांगडा आसता म्हणजे गजाली करता आतां आपलो बाबू जावं बाय कोण आपल्याक म्हणजे गजालीच केन्ना करता तो मोबायलाचेरूच आसता अशें आनी तांकां म्हणून तुमी दिवं नाका कळ्ळें तुमी मेळून म्हणजे आतां फॅमिली बरोबर टायम स्पेंड कर केन्ना जेन्ना तुमकां वाज येता आनी परतून तुमी फ्रेश जाता ताका परतून आपले बॅक टू स्टडी कशें करता चड ना फक्त 5 म्हयने उरला ते उपरांत मागीर तुमकां ब्रेक आसता तेन्ना तुमी मागीर जायते लायफ एन्जॉय करूं शकता आनी आतां ही एन्जॉय करता पळय तो ती अशी एक्चुअली लायफ न्हू ते जस्ट कितें जाता तुमी आतां टेम्पररी प्लेजर म्हणटा पळय तसो फॉर एक्झाम्पल तूं आतां खंय भोंवपाक गेलो पळय तुका मातशें बरें दिसतलें 1-2 दीस जातले मागीर तिसरे दिसा कोण काय विचारता ना कळ्ळें आनी फाल्यां कडेन तूं शिकून समज खंय 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स घेतले जावं आनी कितें एक कायम नांव कशें उरता न्हू स्कुलानूच तुजें उरतलें की अमके अमके भुरग्यान अमके अमके सब्जेक्टान आउट ऑफ मार्क्स घेतलेले सो तें केन्नाय फाल्यां खंय अशें फाटल्यान पळयता तुजें तें नांव आसतलें पूण आतां फाटल्यान आतां पळयता तुवें हें आसना की तूं खंय खंय भोंवपाक गेल्लो तें आसचें ना तुजें कळ्ळें सो तशें आसपाक जाय तू तुझ्या प्रायव्हेट स्कुलात शिकला महालक्ष्मी हायस्कुलात शिकला त्या बॅचीक न्हू तूं जेन्ना 10th आसलो न्हू तेन्ना स्कुलाक गॅदरींग स्पोर्ट्स किंवा खंयचे एक्टिविटीज 10thच्या स्टुडंटांक इन्वॉल्व करीत काय फक्त ते बॅचीक फक्त स्टडी आनी स्टडीज आसली ना ते आतां कितें करताले आमच्या स्कुलान स्टार्टींग तेंच्यांनी म्हणजे इन्वॉल्व केल्ले जालें स्टार्टींग म्हणजे अशें जुनाक स्टार्ट जालें जून जुलय ऑगस्ट मागीर आमकां काय ना तुका स्पोर्ट्स काय ना स्पोर्ट्स ना गॅदरींग ना काय ना फक्त तुमकां स्टुडंट्स टिचर्स आनी तेंची स्टडी आनी दुसऱ्या कडेन कांयच करनासलें अशें आनी म्हणजे अप टू 9 मेरेन म्हाका सगळे घेताले आनी 10thच्या बॅचीक काय ना आमची एकूच बॅच आसली आमची कितें जस्ट 33 भुरग्यांची आसली बॅच 10थाक आमच्या वांगडा गांवानूच कशें स्कूल तें सो अशें प्रायवेट म्हणजे चड अशें हायफाय करून नासलें आमचे बेजिकूच आसलें म्हणजे महालक्ष्मी हायस्कूल पुण्य ते आमची आतां 10थाक म्हाज्या टायमार 33 भुरगीं आसली लेगीत आमच्या क्लासीन पूण तुमच्या स्कुलात बाकीचे टिचर्स क्लास घेताले बाकीचे सब्जेक्टांचे हय सगळे चालू आसले हय सगळे घेताले आनी ते शिवाय तुमी प्रायवेटय क्लासीस जॉयन करता बाकीचे म्हणजे टिचर्स ना प्रायवेट म्हणजे कितें थोड्या भुरगे हांव म्हाका दिसता म्हणजे सगळ्या भुरग्यांक ट्युशन जॉयन करून मारलेले हांवें कित्याक गेलें की आतां स्कुलान तुमकां सगळे मॅथ्स म्हणजे प्रॉब्लम सगळे घेवंक जायना म्हणजे आसा इतली सो त्या खातीर हांवें ट्युशन हें केलें सो थंय म्हाका मातशी थोडी वरायटी मेळटाली म्हणजे दुसरें कितें म्हणजे स्कुलान शिकयताले आनी थंय थोडे मातशें एक्स्ट्रा आसलें सो ते एज अ प्रॅक्टीस म्हाका तो बरो फायदो जालो म्हणजे प्रॅक्टीस करतना तुवें नवी प्रॉब्लम प्रॅक्टीस करपाची की अशी करपाची की आनी वरायटीज उरोवंक ना म्हणजे अशी केल्यार तुका बरें पडटा हय हय आतां ह्यो एक आतां ह्यो सगळ्यांत खूब इम्पॉर्टंट आतां पळय आतां क्लासीन हांव आसलो हुशार पूण आतां म्हाजे कडेन येताले म्हणजे म्हाजेच फ्रेंड येताले की बाबा म्हाका आतां हे अमके अमके वर्ड प्रॉब्लम कळोंक ना मातशें एक्सप्लेन कर जेन्ना म्हाका पयलीं म्हणजे उमेद म्हणजे हांव हॅप्पी आसतालो तांकां हेल्प करपाक सो तांकां जेन्ना हेल्प केलें न्हू तुका आपूण काय एक्सप्लेन करपाक ताजो चड फायदो जाता म्हणजे फॉर एक्झाम्पल तुमी आतां थोडे भुरगे आसा कोणूय तुमकां विचारलें
की अमके आपल्याला एक्सप्लेन करता तेका बिंदास करा कित्याक सांग हितून तुमचे कांय लॉस कांय ना म्हणजे तुका फायदो आसा की तुका आनी सेपरेट करपाची गरज ना अशें हे सारकें जे हेल्प करत म्हणजे अशे प्रॉब्लेम्स बीन आसतना तांकां सॉल्व करून दाखया जावं तांकां एक्सप्लेन कर तांकां जितले एक्सप्लेन करता पळय तितले तुका फायदो खूब आसतलो हेचो तुका आनी सेपरेट ते घेवन बसचें पडचें ना तुका रोखडो एकदां पयले वेळ तुका सगळें रिकॉल जाता अशें तुका त्या टेंथाक आसलो तेन्ना स्पेशल आहार कितें आसलो काय तसो तसो काय नासलो म्हणजे अशें घरान नॉर्मल आसता तशें सेपरेट म्हणजे स्पेशल अशें काय ना स्पेशल ना तशें काय टोटल तू कितली स्टडी करता सगळे टोटल सब्जेक्ट म्हणजे आतां म्हाजे कितें जाता आतां पळय आतां हांव सपोज आमकां क्लासीन टिचरी सांगता की अमकें कंप्लीट करा म्हणजे जर्नल कंप्लीट करप जावं आनी कितें कंप्लीट करप जावं कितें कॉपी करप तेका हांव पयलीं म्हणजे म्हाज्या स्टडी टायमार इन्क्लूड करिना तेका सेपरेट आतां हांव कितें करतलो सपोज आतां घरा कडेन टायम मेळूंक नासले तसले कंप्लीट करपाक आसता पळय क्लासीन जेन्ना ऑफ मेळटा पळय तेन्ना डायरेक्ट खंय फाटल्या एके बेंचार वचून बसता ओगी म्हणजे मागची टायम पास करता पळय हांव टिचर सांगतलो की हांव टिचर प्लेस चेंज करता हांव टिचर सांगून हांव लास्ट बेंचार वचून बसतालो अशें कंप्लीट करपाचें कितें आसता पळय जावं उरला तें हांव त्या टायमार स्कुलान करतालो जेन्ना आमकां फ्री लेक्चर आसता पळय तेन्ना तितलो जो घरा कडेन टायम सेव जालो न्हू सो जाता तितलो टायम सेव करपाचो आनी हांव म्हणजे असोच आतां ह्या लास्ट 4-5 म्हयने तुका ऑलमोस्ट तूं आनी स्टडी हितून जाता इतली वरां तुवें शिकपाचो दिसाक 10 वरां सुद्दां तर तुवें शिकपाचो कळ्ळें आतां टेंथाक 10 वरां समज तूं शिकलो न्हू डेली जाल्यार तुका खूब बेनिफीट जाता तेजो फुडें आतां लास्टाक 10 वरां म्हणजे म्हाजें तशें नासलें म्हाजें हांव स्पेसिफीक मेजी नासलो म्हणजे म्हाजें कितें जातालें की चल आतां ह्यो टॉपीक घेतलो काय ह्यो टॉपीक करपाकूच जाय तो मागीर कितली वरां लागली तो करतालो तो जाल्या शिवाय हांव नॅक्स्ट करिना नासलो तो एकदां केलो काय मागीर दुसरो करतालो आनी सपोज आयज म्हाजो टायम वेस्ट जालो तो टायम हांव फाल्यां कसो ना तो भरून काडटालो कळ्ळें सो आयज म्हाजें इतलें जावं ना म्हणजे म्हाका दिसलें की आयज मदीं अशी म्हणजे ऑब्सेक्शनां मदीं येतलें मदीं तुजो कोण येतलो तुमगेर जावं आनी कितें जातलें मदीं तूं बरो आसतना थंय 2 दीस वयतले सो तो टायम तुवें खंय स्कुलान म्हणजे ऑफ लेक्चराक जावं आनी कितें अशें ह्या टायमार तुवें खंय तरी मॅनेज करपाक जाय तो म्हाजो स्पेसिफीक असो टायम नासलो की ह्या सब्जेक्टाक इतलोच टायम दितलो अशें काय नासलें म्हाजो असो म्हणजे अशें मनार रावता म्हणजे आयज सायन्स म्हाका एक टॉपीक करपाक जाय म्हणजे म्हाजो एक रफ प्लान आसतलो की ह्या मंथान म्हाका अमके चॅप्टर करपाक जाय सो ह्या विकान म्हाका इतलें करपाक जाय सो त्या विका प्रमाणे म्हाका सपोज मंडे म्हाजो नाल्यार हांव ट्युजडे करतालो तशें सो तशें करतालो प्लॅनिंग म्हजें आता तू म्हणते न्हू पयलीं की आपूण 100 मार्क्स घेतलो मॅथ्साक घेतलो मागीर MBBS करतलो हे तुजे 2 एम पूर्ण जाले आतां फुडली हे तुजी कितें आहा अशी फुडें आतां सद्या ह्या 5.5 वर्सां आसा पळय ते आतां म्हणजे म्हाज्या आतां कितें जाला म्हाका म्हणजे आतां स्पेसिफिकेशन अशी काय आयडिया अशी काय ना म्हणजे खंयचें केल्यार बरें ते खूब आसा न्हू गायनेकॉलॉजिस्ट मागीर डर्मेटॉलॉजिस्ट अशें तो म्हाका ते आतां आमकां फर्स्ट आमकां 1 मंथ आसता पळय सो तेन्ना आमकां ते सगळें एक्सप्लेन करता म्हणजे खंयचें केल्यार तुका फुडें कशें स्कोप आसा त्या प्रमाणे आतां हांव फुडें डिसिजन घेतलो सद्या काय एडमिशन आतां 5.5 वर्सां ही जनरल आसता सगळ्याक जनरल मेडिसीन सो आतां फुडें मागीर स्पेशली कितें करता तें हांवें चिंतूंक ना म्हणजे ते मागीर खंयचें बरें आसा तें करता म्हाका तशें म्हणजे म्हाजें कशें की हेंच करूंक आतां म्हाका सांग आफ्टर 12th हांव समज जाल्यार म्हाका इंजिनियरींग सायडीकूच करूंक आहलें म्हणजे मॅथ्सूय म्हाजो स्ट्रॉंग आहलो खंय तरी आनी फिजिक्सूय म्हाजो बरो आहलो सो म्हाका जाल्यार तें करूंक आसलें सो म्हाजें एकूच अशें हें कशें नासलें म्हणजे हेंच करूंक जाय सो तशें केलें आतां म्हणजे आजून तें हांवें चिंतूंक ना की कितें स्पेशलायजेशन कितें करतलें तें आतां मे बी पळया फुडें कार्डियोलॉजी बीन अशें कितें बरें खंयचें आसा तितून करतलें पेपर टफ येतलो अशें काय ना तुमच्या बरोबर हे सिच्युएशन आसा हे सगळ्या स्टुडंटाक अशें आसा सगळ्या गोंयान इंडियन वर्ल्डान सुद्दां म्हणूंक शकता आनी सगळ्यांक अशेंच आसा की आतां दुसरो भायर खूब शिकलो अशें तुमी करूं नाका म्हणजे दुसऱ्यांक कंपेर करूं नाका आतां आपूण कितें करता म्हणजे आपलें एवोल्युशन करपाचें आपूण पयलीं कसो शिकता आतां ह्या सिच्युएशन आपूण कितें करपाक जाय म्हणजे आतां सगळे जाण आतां हांगा आसा पूण सपोज आतां एक्स्ट्रा स्मार्ट वर्क आनी हार्ड वर्क करता तो खंय तरी हांगा पावतलो असो वयर कळ्ळें सो तशें आसा तुमी आतां पयलीं म्हणजे आतां कॉन्फिडंट बीन म्हणजे आपल्या आतां कितें जाता आतां 4 म्हयने उरला आनी इतले पोर्शन उरला तशें कांय नासता तुमी थंड मनान अभ्यास करपाचो की सगळें सारकें जाता सो बेश्टे भिवपाची गरज ना तुमकां टिचर्स कितें डिफिकल्ट आसा डायरेक्ट टिचर्सांक विचारपाचें की अमकें आपल्याक कळना सर मातशें एक्सप्लेन कर किंवा टिचर मातशें एक्सप्लेन कर कशें कितें सो टिचर तुमकां सारकें करतलें तेन्ना मागीर तुमकां आनी कॉन्फिडन्स येतलो की आपूण हें सॉल्व करतलो आपल्याक जातलें हें जातलें तें अशें जितलें तूं सॉल्व करता पळय तितलो तुका चड कॉन्फिडन्स येतलो की आपूण सॉल्व म्हणजे आपल्या कडेन जातलें
ते असो क्वेश्चन येयला फॉर एग्जांपल तुका ई बेसिक एलिमिनेशन सबस्टिट्यूशन आनी ते म्हणले ई बेसिक आतां तुमचे खंयचो क्वेश्चन तुमकां सॉल्व करतले कित्याक तुमी तेजेर प्रॅक्टीस केला आनी तुमकां तो जमता कळ्ळें सो त्या खातीर तुमकां आतां कॉन्फिडन्स येयलो की आतां ह्या तरेचो खंयचो क्वेश्चन येवं आपूण सॉल्व करतलो तशें जाता इतली व्हड प्रॉब्लम आतां पळय आतां नॉर्मली कितें जाता आतां प्रिवियस इयर क्वेश्चन आसा पळय तुमचे ऑलमोस्ट 60 to 70% अशे क्वेश्चन आसा की ते फिक्स तेका आनी कोणूच चेंज करिना ते तुमी करपाकूच जाय म्हणजे तितले सॉल्व केले न्हू तुमचे 70+ मार्क्स सहज येतले आनी पळय 80 मेरेन मार्क्स हाडपाक इजी कळ्ळें आनी 80 वयर आसता पळय ते सगळे मागीर तुमचेर डिपेंड म्हणजे तुवें कितलो टायम दिलो किंवा तुवें कितली प्रॅक्टीस केली तुवें रायडराक कितली सॉल्व केली तो एक म्हणजे हांव कितें करता म्हाजे क्रिकेट घालली न्हू सो हांव ते वयल्यान ती प्रिवियस इयर सॉल्व करतालो ते हांवें 4-5 फावटी तेच सॉल्व केलेले म्हणजे अशें करपाचें की तुज्या हातीर बसपाक जाय कळ्ळें तुमकां सो मागीर तुका म्हणजे बरें पडटा म्हणजे डायरेक्ट तूं आपूच जाणा असो केला आनी क्वेश्चन करतना क्वेश्चन वाचप हो इम्पॉर्टंट कित्याक सांग ते मदीं मदीं बारीक शब्दांचेरूच तेंचो हें आसता म्हणजे अशें कन्फ्युजन आसता सो त्या खातीर मातशें आपूण सारकें सावध रावपाचें